सांकवाळची पंचायतीक 1 म्हयनो जालो. 31 मार्चाक तांणी अविश्वास ठराव सरपंचान सरपंचाचेर डेप्युटी सरपंचाचेर दिल्लो. 13 एप्रिलाक तांचे अविश्वास ठराव पारीत जालो. आज 15 दीस जाले, अजून सांकवाळच्या सरपंच आनी उपसरपंचाची निवडणूक कित्याक जायना? आमी ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केल्लो आसा आनी व्हिडिओक सांगलेलें आसा की थंय कितें इरेग्युलेटरी जाल्या, कितली एप्लिकेशनां पेंडींग आसा ती मातशी लिस्ट काड. ना हो तो इरेग्युलेटरी प्रश्न ना. थंय सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचाची निवड कित्याक जायना? तुमी सांगतात तें दुसरें सांगू नाका आमकां. निवड जातली, ताका टायम कित्याक? कोणाचो दबाव आसा? कित्याक दबाव? आं 60 दिसांचो टायम आसा. कितले दिसांचो? 60 दीस. म्हणजे ते म्हणसर लोकांची कामां तशींच रगडत रावप थंयची? सांगलेलें आसा, एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केल्लो आसा हय. आनी ताका सांगलेलें आसा कोणाचेच कामां पेंडींग दवरूं नाका. ते कितें ताका फूल चार्ज दिला, ताका फक्त बेश्टे एनओसी आनी कसले ऑर्डर आनी एक काडले आमी, कितें म्हणून? पावर दिल्या, कोणाचेच कामां दवरूं नाका सांगला. आनी अंडर डिमींग प्रोविजन आसा न्हू आमचें, तितून कोणें एप्लिकेशन दिल्या पळय तांकां तेंचे एप्लिकेशन तांणी अप्रूव करूंक ना. अंडर डिमींग प्रोविजन त्यांचा मेजॉरिटी 7 मेंबरांनी ताजेर अविश्वास ठराव हाडला सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचाचे. अजून कित्याक जायना? सांगलें मरे. हय. व्हिडिओ सेक्रेटरी आनी ते एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट केला, ताका सांगला सगळें व्हेरीफाय लिस्ट काड, कितें इश्यू आसा ते व्हेरीफाय कर, आमकां कळय. आमी रोखडेच इलेक्शन दवरता, पण तेच्या पयलीं कोणाची डिमींग आसा पळय ती दिवन उडया म्हणून सांगला. मिनिस्टराचो प्रेशर आसा, मिनिस्टराचो प्रेशर आसा हाजेर. ना तुमचो टायम खंय आसता? तुमकां जाय जाल्यार तुमी एक रातया भितर दुसरे दीस इलेक्शन काडटात. कितलो बोवाळ नॅशनल पंचायत डे हे ऑर्गनायज करपाचें काम, कामां आसता. हायकोर्टान कामां आसा, इन्फॉर्मेशन अशी कामां आसता. तुम्ही ना थोडे ना. डिपार्टमेंटान पळयला न्हू. ओके. पंचायत टोटली डिफरंट. पंचायतीचे ग्रासरूट लेवल तेंचे वर्किंग जाता सारकें जायना कितें. आनी आमचो वर्कलोड इतलो आय टू सी एंटायर 191 पंचायत, नॉट लायक अदर डिपार्टमेंट. बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी कशें आसता, एक डायरेक्टर आसता वयर, लावन द लायन सगळ्यात गव्हर्मेंट ऑफिसर आसता. ओके. हांगा आमचे सगळे पदां म्हटल्यार सेक्रेटरी ताका काडून बॉडीक घालचें पडटा. बॉडी आस टू टेक बॉडी इज ऑथॉरिटी. There are certain priorities. Which are to be given more time. ना ही गोंयाक सगळ्यांच्या मोठे पॉप्युलेशनाची पंचायत आनी कितलेशीच आतां मनसून जालो, कामां रगडलेलीं आसा. सगळीं तो कामां तुजो डायरेक्टर कितले दीस पासून आसता? तो 2च दीस आसता. सगळीं कामां जातली. कशी? सगळीं कामां जातली. डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. जी कितें कामां पेंडींग आसा ती करपाक तांकां पावर्स दिल्ले आसा. काल फुकट ऑर्डर काडिल्ली आसा न्ही. हय.